अंसुली 70त जाल्लो स्फोट हो जिलेटिनाचोच म्हणून प्राथमीक तपासात दिसून आयला. सुमार 35 ते 50 किलो जिलेटिनाचो सांठो आसुये म्हणून अदमास बुधवारा NSGच्या पथकान घडणूक थळाचेर तपासणी केली. नॅशनल सेक्युरिटी गार्ड म्हळ्यार NSGच्या बॉम्ब डिस्पोजल पथकान घडणूक थळाचेर वचून ही पळोवणी केली. स्फोट जाल्ल्या जाग्यावयले नमुने ह्या पथकान घेतिल्ले. लॅबान तपास करून अहवाल आयले उपरांत खरें कितें तें स्पश्ट जातलें, पूण सद्याक तरी हे जिलेटिनूच आशिल्ल्याचें मुखार आयलां. मुख्यमंत्र्यान काँग्रेस सरकाराचो इतिहास याद करचो अशें म्हणीत गोंय काँग्रेसीचे प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकार हाणें भाजपाचेर उतरांचे फार पेटयले. उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत काँग्रेसीचे उमेदवार वेंचून येतले असो विश्वास तांणी ह्या वेळार उक्तायलो. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें काँग्रेस सरकाराचो इतिहास जो आसा तो याद करचो अशें म्हणीत गोंय काँग्रेसीचे प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकार हाणें भाजपाचेर उतरांचे बरेच फार पेटयले. उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत काँग्रेसीचेच उमेदवार वेंचून येतले असो लेगीत विश्वास काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर हाणें उक्तायलो. काँग्रेसीचे दक्षिण गोंयचे उमेदवार विर्यातो फर्नांडीस हाणें बेरेस्तारा काणकोणा प्रचार केलो. केंद्र सरकाराची गोंयाचेर बुरी नजर आसा असो आरोपूय तांणी ह्या वेळार भाजप सरकाराचेर केल्लो. तांच्या प्रचाराक विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव तशेंच आमदार एल्टन डिकोस्टा हजर आशिल्ले. मात जना भंडारी सारको काणकोणचो काँग्रेसीचो निश्ठावांत कार्यकर्तो मात ह्या प्रचाराक गैरहजर आशिल्ल्याचें दिसून आयलें. जना कित्याक ना अशें विचारल्यार पक्षान अचकीत काणकोणा प्रचार करपाचें वेळापत्रक तयार केल्ल्यान कांय कार्यकर्ते हाजर रावपाक शकले ना अशी जाप विर्यातो फर्नांडीसान दिली. उसगांव अपघातात जखमी जाल्ल्या 6 म्हयन्याच्या चली भुरग्याक उपचारा वेळार मरण आयलें. बांबोळेच्या गोंय वैजकी हॉस्पिटलांत ताचेर उपचार सुरू आशिल्ले. अपघाताक कारणीभूत थारिल्ल्या कार चलोवप्या आड पुलिशेन गुन्यांव दाखल जाला. उसगांव अपघातांत जखमी जाल्ल्या 6 म्हयन्याच्या चली भुरग्याक उपचार करते वेळार मरण आयलें. बांबोळेच्या गोंय वैजकी हॉस्पिटलांत ताचेर उपचार करप सुरू आशिल्ले. अपघाताक कारणीभूत थारिल्ल्या कार चलोवप्या आड पुलिशेन गुन्यांव नोंद केलेलो आसा. एकचाराचो संदेश दिवपी ईद उल फित्र म्हळ्यार रमजान ईद दिवचले तशेंच म्हापशा व्हडा उमेदीन मनयलो. ईदा निमतान मुस्लीम भावांनी एकमेकांक भेट दिवन परबीं भेटयली. भावबंदकी वाडोवपी ईदा निमतान निमुजगो ह्या इतिहासीक थळाचेर शेकड्यांनी मुस्लीम भावांच्या हाजेरीत नमाज जाली. मुस्लीम भावांनी एकमेकांक परबीं दीत ईदाचो घोस्त काडलो.
कुर्टी फोंड्यां सोरो व्हरपी ट्रक अबकारी खात्यान धरलो. बुधवारा सांजे ही कारवाय अबकारी खात्यान केली. ह्या कारवायेत 3,742 लिटराचो सोरो जप्त केला. 17,16,000 इतके मोल ह्या जप्त केल्ल्या सोऱ्याचे आसा. जो ट्रक आडयला तो कर्नाटकाचो. जप्त केल्लो ट्रक तशेंच सोरो अबकारी खात्याच्या गुदावान मोल्या दवरला. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें गोंयच्या मुसलमान भावांक ईदाची परबी भेटयली. ईदा निमतान मुख्यमंत्र्यान सांखळेचे नगरसेवक रियाज खान हांच्या घराक भेट दिली. गोंय हें एकचाराचें प्रतीक. गोंयांत सगळे धर्म एक आसा. आमी एकमेकांच्या सण परबांच्या निमतान एकमेकांगेर वतात, एकमेकांक परबी भेटयतात आनी एकचारान रावतात अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान ह्या वेळार सांगलें. म्हापशेच्या तार न्हंय देगेर परतून कोयराच्यो राशी साचपाक लागल्यात. गणपती विसर्जन करतात त्या सुवातेर कोयराचे ढीग वाडतूच आसा. हांगासर कोयर उडोवपाक मनाय आसा. कोयर उडयतल्यांक 1,000चो दंड दितले अशें बस्तोडा पंचायतीन सांगिल्ले. पूण दिसान दीस कोयराच्या राशींनी वाड जाल्ल्यान लोकांक ह्या दंडाचो मात्तूय भंय नाशिल्ल्याचें दिसून येता. साश्टेच्या अबकारी खात्यान चिंचिनी दांडेवाड्या वयल्या गुदामाचेर धाड घालून सुमार 13 लाखाचो सोरो जप्त केला. गुदामाच्या धन्या कडेन कायदेशीर परवानोय नाशिल्ल्याचे कारवाये वेळार दिसून आयले. ह्या धाडीत 13 लाखाचो सोरो जप्त केला. साश्टेच्या अबकारी खात्यान चिंचिनी दांडेवाड्या वयल्या गुदामाचेर धाड घातली आनी हो सोरो जप्त केलो. ह्या सोऱ्याचें मोल 13 लाख रुपया आसा. गुदावाच्या धन्या कडेन कायदेशीर परवानोय नाशिल्ल्याचे ह्या कारवाये वेळार दिसून आयले. बाजारांत काजू बियांचो दर देंविल्ल्यान शेतकाऱ्यांचेर हावळ आयल्या. शेतकाऱ्यांची मागणी विचारांत घेवन शेतकी खात्यान काजू बियां वयली किमान आधारभूत रक्कम वाडोवपाचो प्रस्ताव सरकाराक धाडला.
खूप खूप शुभेच्छा. गोमंतक आणि माझे ॲक्च्युली आमचे नाते म्हणजे गोमंतक सुरवातीक आमच्या ते चितोळ्यान म्हणजे आमच्या घरात कुशिकूच गोमंतक आशिल्लो आणि आमचे बाबा सकाळ फुडें पयलो प्रिंट म्हाका दिसता आमच्या घरा कडेन अंक आमचो डेली न्यूज आमगेर पावतालो घरा कडेन. तेन्नाच्यान जे आमच्या घरान गोमंतक जो पेपर जो येता आयच्या दिसा पासून म्हणजे न चुकता आमी गोमंतक हो पेपर आमच्या घरान आसा. पयलींचो गोमंतक आनी आतां गोमंतकाक खूब सुदारणा जाल्या स्पर्धेक टिकपा खातीर. कित्याक स्पर्धा आज तेन्ना खंय एकूच 2 पेपर आसले, आज कितकेशेच पेपराची स्पर्धा आसा न्यूज पेपराची. सगळ्यांक ताज्यो बातम्यो जाय पडटात. त्या प्रमाणेच गोमंतकान आपल्या हितून बदल करून स्पर्धेक टिकून आसा. टिकूनच न्ही तर स्पर्धेक सारके वयल्या लेवलाचेर आसा. हांव मागता की गोमंतक असोच सत्याची बाजू घेवन फुडें येवचो. आज बातमी तुमचो गोमंतक डिजिटल आनी हे दोनी सारके वयल्या हेजेर पावल्ले आसा. अशेंच तुमी वयल्या हेजेर रावचे, न्यायाक वाचा फुडची, सत्य लोकां समोर हाडचें आनी लोकांकूय एक विश्वास आसता की तुमी कितें पेपराचेर कितें बरयता तें लोकांक एक विश्वासान लोक वाचता. म्हणून एक अपेक्षा आसता की खरें तें बरोवचें आनी हेच तुमी सत्याक तुमी धरून आसा. ह्या खातीर परत एकदां तुमकां खूब शुभेच्छा. बरें सगळे तुमचे जे जो ग्रूप आसा, सगळी टीम आसा, ही अशीच बरें काम करची. हरवळ्या रुद्रेश्वर देवस्थानात भंडारी समाज आणि सातेरकार समाज मदीं जाल्लो वाद सोंपूंक ना. वाद जातकीच समिती कांय राजकारणाची नांवां घेतिल्ली, मात आतां तांणी अचकीत आपले विधान बदल्ला. देवस्थानाची समिती म्हटल्यार पुराय भंडारी समाज न्ही, गोंयांत 5 लोक समाज बांधव आसात. आमच्यो भावना ह्या वादांतल्यान दुखावल्यात, ताका लागून वाद सोंपूंक ना. पेडणे बाजारपेठ वाठारांतल्यान उत्तर गोंयचो आरजीचो उमेदवार मनोज परबान आपल्या प्रचाराक सुरवात केली. ह्या वेळार सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकार आनी आरजीचे हेर कार्यकर्ते हजर आशिल्ले. लोक सध्या भाजपाक आनी काँग्रेसीक लागून लोक बेजारिल्ले आसा अशें म्हणीत आरजीचो सुप्रिमो मनोज परबान भाजपाक आनी काँग्रेसीक बरेच उजरावन लेगीत काडले. गोंयचो आरजीचो उमेदवार मनोज परबान आपल्या प्रचाराक सुरवात केली. पेडणे बाजारपेठांत ताणें प्रचाराक सुरवात केली. ह्या वेळार सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकार लेगीत ताच्या बरोबर हजर आशिल्लो. लोक सध्या भाजपाक तशेंच काँग्रेसीक लेगीत विटल्यात असो आरोप लेगीत मनोज परबान केलो. कळंगुटे एका पुलिसाक मारबडे आनी ताच्या इश्टांक धमकोवपाच्या प्रकरणात म्हापशा पुलिसेन इलरीच फर्नांडीस आनी जोवीट कुतिनो हांकां अटक केलेली आसा, जाल्यार 2 जाण दुबावीत फरार आसात. ह्या प्रकरणाचो तसो फुडलो सोद चालू आसा. कालांगूट हांगासर एका पुलिसाक मारबडे केल्ल्या प्रकरणात ह्या दुबावितांक अटक केलेली आसा. पुलिसांक मारबडे आनी तांच्या इश्टाक धमकोवपाच्या प्रकरणात म्हापशा पुलिसेन इलरीच फर्नांडीस आनी जोवीट कुतिनो ह्या 2 जाणांक अटक केलेली आसा. तशेंच 2 जाण दुबावीत हातूंतले फरार आसात आनी ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास म्हापशा पुलीस करतात. काणकोणच्या पैंगीण वाठारांत एका खाजगी खाजन जमनीचेर उदरगतीच्या नांवान मँग्रुव्ज कातरून कोणे तरी मातयेची भर घालून रस्तो तयार केला. काणकोणचो मामलेदार जितेंद्र बुगडेन ह्या प्रकरणाची दखल घेवन पळोवणी केल्ली.
ह्या प्रकरणाचो सविस्तर अहवाल तयार करून संबंधित खात्याच्या अधिकाऱ्यांक धाडून दितले अशें जितेंद्र बुगडेन सांगलां. कोणी तरी मॅनग्रुव्ज कातरून हांगासर रस्तो करपाचे थारायले आसा उदरगतीच्या नांवान. काणकोणच्या पैंगीण वाठारांत एका खाजगी खाजन जमिनीचेर उदरगतीच्या नांवान हे प्रकरण चालू आसा. काणकोणचो मामलेदार जितेंद्र बुगडेन ह्या प्रकाराची दखल घेत पळोवणी केल्ली आनी ह्या प्रकरणाचो सविस्तर अहवाल तयार करून संबंधीत खात्याच्या अधिकाऱ्यांक धाडून दितले अशें जितेंद्र बुगडेन सांगलां. कुर्टी फोंड्या सोरो व्हरपी ट्रक अबकारी खात्यान धरलो. बुधवारा सांजे ही कारवाय अबकारी खात्यान केली. ह्या कारवायेंत 3,742 लिटराचो सोरो जप्त केला. 17,16,000 इतके मोल ह्या जप्त केल्ल्या सोऱ्याचे आसा. जो ट्रक आडयल्लो आसा तो ट्रक कर्नाटकाचो आसा. जप्त केल्लो ट्रक तशेंच सोरो अबकारी खात्याच्या गुदावान मोल्या हांगासर दवरला. ह्या सोऱ्याची किंमत 17,16,000 रुपया इतली आसा. कुर्टी फोंड्या सोरो व्हरपी ट्रक अबकारी खात्यान धरलो. बुधवारा सांजे ही कारवाय अबकारी खात्यान केली. गोंयांत जावपी 55व्या भारतीय आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवाच्या आंतरराष्ट्रीय चित्रपट ह्या विभागात चित्रपट प्रदर्शित करपा खातीर प्रवेश प्रक्रिया सुरू जाल्या. ह्या खातीर अर्ज करपाची निमणी तारीख 31 ऑगस्ट आशिल्ल्याची म्हायती इफ्फीचे आयोजक राष्ट्रीय चित्रपट विकास महामंडळान दिल्या. राज्यांत 20 ते 28 नोव्हेंबर मजगती 55व्या इफ्फीचे आयोजन जातले. ह्या विभागांतल्या चित्रपटाक इफ्फीत मानाचो भांगराचो मोर म्हणून पुरस्कार आणि 40 लाख रुपयांचे इनाम ह्या विभागांतल्या चित्रपटांक दितात. विभागांत 12 विदेशी जाल्यार 3 भारतीय चित्रपट दाखयतात. विदेशी चित्रपटांची निवड नामनेचे ज्युरी जाल्यार 3 भारतीय चित्रपटांची निवड इंडियन पॅनोरमा विभागाचे ज्युरी करतात. दिवचल कारापूर हांगासर गव्यांची धुमशाणां खूब वाडल्यात. ह्या गव्यां कडल्यान मिरसांग्यो आनी भाजयेच्या मळ्यांची नाशाडी करप सुरूच आसा. गव्यांक धांवडोवपाक लागून फाटल्या कांय दिसांच्यान दादल्यां सयत बायलां चक्क मळ्यांनी जागरणां लेगीत करतात. मिरसांग आनी भाजयेच्या मळ्यांनी लागवड केल्या तेन्नाच्यान म्हटल्यार फाटल्या 1.5-2 म्हयन्याच्यान गव्यांचो उपद्रव चालूच आसा अशें थळाव्यांचें म्हणणें. रातच्या वेळार पोरसां मोडून हे गवे मळ्यांनी घुसून हातातोंडार आयिल्ल्या पिकावळीची नाशाडी करतात. ह्या विशीं रान खात्याक कळयले मात ते कांयच कानामनार घेनात अशी खंत शेतकऱ्यांनी उक्तायला. गव्यांक धांवडोवपाक लागून मळ्या कडेन उजो पेटोवन रातभर जागरणां करूनय कांयच फायदो जायना. देखून आतां शेतकऱ्यांनी पयशे जमा करून लायटी थंय घातल्यात. गोंयचे क्रिकेट खेळगडे स्वप्नील अस्नोडकर आनी शदाब जकाती तशेंच निनाद पावसकर, विवेक मिश्रा आनी सलमा दिवकार हांकां BBCIत आनी NCAत मार्गदर्शन करपाची संद मेळ्ळ्या. राजकोटात जावपी NCAच्या शिबिरात 19 वर्सां सकयल्ल्या भुरग्यां खातीर बॅटिंग शिकोवपा खातीर प्रशिक्षक म्हणून गोंयच्या स्वप्नील अस्नोडकराची निवड जाला. जाल्यार दुसरे मुंबय जावपी शिबिरात 16 वर्सां सकयल्ल्या भुरग्यांक गोलंदाजीचें प्रशिक्षण दिवपा खातीर शदाब जकाती हांची निवड जाल्या. म्हापशेची तार न्हंय आतां परतून दुशीत जावपाक लागल्या. हांगासर दिसान दीस कोयराचो ढीग वाडतूच आसा. गणपती विसर्जन करतात ते सुवातेर कोयराचे ढीग आनीक वाडल्यात. हांगासर कोयर उडोवपाक मनाय आसा.
कोयर उडयतल्यांक 1000चो दंड दितले अशें बस्तोडा पंचायतीन सांगिल्ले, मात तरी पूण लोकांचे हांगासर कोयर उडोवपाचें काम चालूच आसा. दिसान दीस कोयराच्या राशींनी वाड जाल्ल्यान लोकांक ह्या दंडाचो मात्तूय भंय नाशिल्ल्याचें दिसून येता. लोक मेळत तसो कचरो तार न्हंय कडेन हाडून उडयतात. ताका लागून म्हापशेची तार न्हंय परतून दुशीत जावपाक लागला. गणपती विसर्जन करता त्या सुवातेर कोयराचे ढीग वाडतूच चल्ला. कोयर उडयतल्यांक 1000चो दंड दितले अशें बस्तोडा पंचायतीन सांगिल्लें खरें, मात हांगासर कोयर उडयतल्यांक कसलोच भंय ना. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांच्यांनी बेरेस्तारा पाकिस्तानाक मदतीचो हात दितलो अशें उलोवन दाखयलें. तांच्या ह्या मदतीची सध्या सगळीकडे चर्चा जावपाक लागल्या. एका पॉडकास्टांत संवाद सादतना राजनाथ सिंह हांणी पाकिस्तानाक जर दहशतवाद सोंपोवपाक आमची मदत जाय जाल्यार आमी तयार आशिल्ल्याचें म्हटलां. पाकिस्तानाक अशक्य दिसता आसात जाल्यार भारत तांकां दहशतवाद थांबोवपाक मजत करपाक तयार आसा अशें राजनाथ सिंह हांचें म्हणणें आसा. अशें म्हणीत संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंह हांच्यांनी पाकिस्तानाक दहशतवादाचो सामनो करपा खातीर मदतीचें उलोवन दाखयलां. फाटल्या कांय वर्सां पासून भारतांत पांय दवरपाक इत्सूक आशिल्ल्या टेस्लाचें स्वप्न पुराय जावपाची शक्यताय आसा. केंद्र सरकारान कांयच दिसां पयलीं इलेक्ट्रीक वाहनां खातीर धोरण निश्चित केलां. तातूंतच आतां टेस्ला कंपनीचे CEO एलॉन मस्क पंतप्रधान नरेंद्र मोदीक मेळपाक भारतांत येवपाचे आशिल्ल्याची बातमी मुखार येता. आपूण भारतांत पंतप्रधान नरेंद्र मोदीक मेळपाक येवपाचो आसा अशें स्वता एलॉन मस्क हाणें ट्वीट करून सांगलां. इलेक्ट्रीक कार तयार करपी अमेरिकन कंपनी टेस्लाचे मुख्य कार्यकारी अधिकारी एलॉन मस्क ह्याच म्हयन्यांत भारतांत येवपाचे आसात. आपल्या भारत यात्रे दरम्यान ते पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांची भेट घेतले. सुत्रांच्या म्हायतीनुसार ह्या दौऱ्यांत मस्क हे गुंतवणुकी संदर्भात घोशणा करपाक शकतात. म्हयन्याच्या 3ऱ्या सप्तकांत जावपी दौऱ्याक टेस्ला कंपनीचे कांय वरिश्ठ अधिकारी मस्क हांच्या वांगडा भारत दौऱ्याचेर येवपाक शकता अशें कळटा. इस्रायल आनी हमास हांचे मदीं युद्ध सुरू आसा. अशा परिस्थितींत इस्रायलच्या बांदकाम क्षेत्रांत कामगारांची कमतरता भासपाक लागला. ताकाच लागून एप्रील आनी मे म्हयन्यांत भारतांतल्यान 6000 कामगार इस्रायलाक वचपाच्या वाटेर आसात. इस्रायल सरकारान बुधवारा राती उसरा एक निवेदन जारी करून ही माहिती दिलेली आसा. इस्रायलचे पंतप्रधान कार्यालय म्हटल्यार PMO, वित्त मंत्रालय आनी बांदकाम आनी गृहनिर्माण मंत्रालय हांच्यांनी चार्टर फ्लायटींक सबसिडी दिवपाच्या संयुक्त निर्णया उपरांत कामगारांक एअर शटलान इस्रायलाक हाडपाच्या निर्णयाचेर शिक्कामोर्तब केल्लो आसा. वैश्विक तापमानाक लागून पृथ्वेचो पर्यावरणीय समतोल ढासळपाक लागला. स्वताचो बचाव करपा खातीर मानव जातीच्या हातांत आतां फक्त 2 वर्सांचो कालावधी शिल्लक उरला. पृथ्वीचे वाडटे तापमान आडोवपा खातीर तशी आपली वित्तीय वेवस्था उभारची लागतली आनी हो व्हड बदल घडोवन हाडपा खातीर खूब कमी वेळ उरला अशें युनायटेड नेशन्स फ्रेमवर्क कन्व्हेन्शन ऑन क्लायमेट चेंजान कळीत केलेलें आसा. जगांत आतां मेरेनचो सगळ्यांत उश्ण मार्च म्हयनो अणभवल्याचे युरोपियन युनियनाच्या हवामान बदल देखरेख सेवेन सांगला.
हातूंत 10 म्हयन्याच्या उश्णतेचो अभ्यास केला, जातूंत प्रत्येक नेवो तापमानाचो विक्रम केल्ल्याचें मुखार आयलां. EUच्या कॉर्पोनिरकस क्लायमेट चेंज सर्विसान अशी म्हायती दिलेली आसा. फाटल्या 10 म्हयन्यां पैकी प्रत्येक नव्या म्हयन्यान फाटल्या म्हयन्यान गरमेचे रेकॉर्ड मोडिल्ले आसा. तशेंच हो मार्च म्हयनो सगळ्यांत गरम म्हयनो म्हणून नोंद जाल्लो आसा. न्यूझीलंड सरकारान आयतारा देशांतली परदेशी कामगारांची संख्या उणी करपा खातीर व्हिजा नियमांनी मोठो बदल करपाचें ठरयलां. न्यूझीलंड सरकारान व्हिजा नियमां बद्दल केल्ल्यान भारतीय कामगारांक व्हड झटको बशिल्लो आसा. न्यूझीलंड सरकारान व्हिजा नियमां भितून व्हडले बदल केल्ल्यान आतां हो व्हडलोसो धपको भारतीयांक बसपाक शकता. स्पुतनिकच्या रिपोर्टानुसार 2023 सालांत 1,73,000 स्थलांतरीत कामगार न्यूझीलंडात गेल्ले. तातूंतले 35% भारतीय आशिल्ले. आयतारा जाहीर जाल्ल्या बदला उपरांत हें स्पश्ट जालां. थंयच्यान थळाव्यांक चडांत चड रोजगाराच्यो संदी थंयच्या थळाव्यांक मेळच्यो म्हणून हे बदल केल्ले आसा अशें कळून आयलां.